भाव भयणीनो सगळ्यांक तुमकां माया मोगाचो येवकार आनी आयज आमी या बाराडी होली क्रॉस वो बाराडीचो कुरीस. This cross is located within the village of Veli, neighboring Tolekanto and Betul. आणि असले फुरीस दोन आसात. एक मोठा नॉर्थ गोवा एट वाशे आयलंड आणि हो दुसरो बाराडीचो कुरीस. हो कुरीस बांदलेलो 1585 ह्या वर्साक, पूण ताच्या उपरांत जायतीं वर्सां दिस क्रॉस वॉज एबंडन्ड. आनीक थंय कोणूच वचना जालें. आनीक झाडां आनीक व्हडले व्हडले रूख जावन इट वॉज आउट ऑफ सायट फॉर मेनी इयर्स. पूण मागीर इन द अर्ली 20th century फादर सिप्रियानो कायतानो डायस, द पॅरिश प्रिस्ट ऑफ वेलिंग चर्च, ताका एक सपन पडटा आनी सपनांत ताका एक कुरीस दिसती पडटा विथ होल्स एंड स्टेप्स. मागीर तो थंयच्या लोकल्सांक वचून मेळटा आनीक सगळें कितें पळय ताका घडलां तें सांगता. आनीक तीं ताका सांगतात की वयर एक कुरीस आसा म्हणून एबंडन्ड फॉर मेनी इयर्स. मागीर ह्या जाग्याची सापाय जाता आनी कांय वर्सां उपरांत थंय फादर आनी गांवचो लोक एक कोपेल बांदतात आनी हें कोपेल पवित्र कुरिसाक भेटयतात. आतां आमी ताका म्हणटा बाराडीचो कुरीस. आनीक भितर सरचे आदीं उजव्या वाटेन मातशें सकला एक ल्हानसो कुरीस आसा. हांगाय जायतो लोक वात्यो पेटयतात आनी फुलां घालतात आनी मागलेलें मेळटा. बाराडी कुर्साची फेस्त एवरी इयर मायाच्या 3 तारखे जाता आनी ह्यो पावटी बिशोपूय हांगा आयलोलो. आनी जेन्ना हांव थंय गेल्लो तेन्ना हांवें पळयलें की रिनोवेशन काम चालू आसलेलें. म्हाका दिसता हें तयार जातकीर एक व्हडली इग्रोज कशी हें कोपेल दिसतलें. आनी आमी जाणा जसो आमचो लोक वाडटा तशेंच आमचें कोपेल आनी फिरगोजूय आमकां वाडूंक पडटा. हांगा जें तूं कितें भावार्थान मागता तें तुका मेवताच. आनी जायतो लोक हांगा येवन आंगवण्योय करता. It provides a scenic view of Veli, Betul, Sal River and the Arabian Sea. हजारांनी मिलाग्र्यो ह्या कुर्सान देवाच्या पदवेन आमकां सगल्यांक दिल्यात. मागीर हांवें म्हणलें हांवूय वयर चडटलो आनी कितें तरी मागतलो. वारो खूब मारतालो, मातशें सांबाळूंक पडटा. आनी हांगाच्यान जो नवो स्ट्रक्चर जो आतां मुखार बांदला तो आनिकूय बरो दिसता. मागून जातोच हांव मागीर सोकला देंवलो. अशें म्हणटात की कुर्सा लागीं मागतेल्यान 3 पावटी रावंड मारून जाय तें मागचें. आनी जेन्ना हांव गेल्लो त्या दिसा जायतो लोक ह्या कुर्साचें दर्शन घेवंक आयिल्लो. दिमी घालून आनी हात जोडून लोक कुर्सा लागीं मागतालीं. हांगा येतेल्याक सूख शांती फावो जाताच आनी हो वाठार पळोवपाकूच खूब सोबीत आनी सुंदर दिसता. तुमी हो म्हजो व्हिडिओ पळयलो देखून तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं. तर मेळुया फुडल्या व्हिडिओंत.